प्रितीच्या भयणी भावांनो, ख्रिस्त येण्याच्या काळांत आमची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज व्हडा दोबेन आमी सोम्या जेजूचे जल्मा दिसाचे परब सोमार्थ देवान मनशा कुलाच इतलो मोग केलो की मनशाचे सोडवणे पासत आपल्या एकाच पुताक हे संवसारांत धाडलो. आयचे सेवा धर्माचे विशय आमकां हेच उगडापेन कोत्ता. एक सोडवणदार जल्मला. सोडवणेचे कार्य स्विकारून मनशाकुलाचे सेवेक जेजू आयतो जालो आनी आखे मनशाकुलांक बापाचे वेंगेत एकठायली. जेजूच्या कार्या वळखून ताचे वावरांत सौभागले जावंक देवाचे खुशे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आनी हीच सोडवून एक दिसा आमी जोडूंक. आमकां जोण एकले हे पवित्र मिसा भेटून करपा मागुया. Iat bawaterno Sontus vorit kalsan Vegil iat bella sharat Rayas borvenso Supolo baluk zala Iat nomos korat Iat nomos korat Iat nomos korat Sumiat Siling saruntakti Apoyat mundautat Katigong likotian Balag
paye porya, eyat namaskar korat, eyat namaskar korat, eyat namaskar korat somyak. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सगळे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्पदर देवाक तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट हातून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाजून सदांच परवर एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पर देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार दिव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासर जिविताक पावूं. आमेन. सोम्याकाक कोर, सोम्याकाक कोर, सोम्याकाक कोर, क्रिस्ताकाक कोर, क्रिस्ताकाक कोर, क्रिस्ताकाक कोर, सोम्याकाक कोर, सोम्याकाक कोर, सोम्याकाक कोर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापाक. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. तुका महिमा सासनाच्या सासनान. तुका महिमा सासनाच्या सासनाक. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा पुताक. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा पुता. तुका महिमा सासनाच्या सासनान. तुका महिमा सासनाच्या सासनाक. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्याक. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. तुका महिमा सासनाच्या सासनान. तुका महिमा सासनाच्या सासनाक. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. देवा मुन्साकुलाच्या रोचणारान सोडवणदारा मनशाक तुज्या सारकोच रोचून एक व्हड अजाप तुवें केलें आनी ह्या आनी पातकांतलो ताका सोडून आमी नवी रोचना करून त्यावन उदीक व्हड अजाप केलें. तुजो अनोदपूत सासणाक तुज्या देवसोबाचो भागीदार आयज आमच्या मनसोबाचो भागीदार जावंक पावलो. ताचो मनशा सोयी वरवीं आमी सासणां ताच्या देवसोबाची भागीदारां जावंक निर्मी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी जो जेता आनी राजो चलयता सासुच्या सासणांक. हिजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं, संतोसो संदेश हाडून येताल्या दुताची. तो शांती परगडता, बरी कबार हाडटा, सोडवण बसयता आनी शिवनाक म्हणटा, तुजो देव राजवट चलयता. आयक, तुजे राखणे आपलो ताळो उबारतात. ते सगळे संतोशान बोब मारतात, कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी शिवनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात. जेरुसलेमाच्या पाड पडुल्ल्या जाग्यानो सांगाता मेळोन बोब मारा.
संतोसाची गितां गाया, कित्याक सरेस्पोर आपले पोरजेक बुजयता. जेरुजलेमाची तो सोडवण करता. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता. पृथ्वेच्यो सगळ्यो शुमो आमच्या देवाची सोडवण देखतल्यो. देवाचे उतारये. एकांशी प्रितमेचे देवाची सोडवण पांकली. सगळ्यांनी सांगाता. शेकांशी प्रितमेचे देवाची सोडवण पांकली. सर्वेस्पोराक रसून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताने केली आसर्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावळ्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. शेकान शेक प्रितमेचे देवाची सोडवण पांकली. इस्रायलाचे कुळयेतय आपलो तीर विश्वासी मोग मोनान दवरून सर्वेस्पोरान आपले सोडवण परगट केली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली. शेकान शेक प्रितमेचे देवाची सोडवण पांकली. शेकान शेक प्रितमेचे देवाची सोडवण पांकली. आख्खी पृथ्वी गुणगुणान सर्वेस्पोराच्या मनाक कुशाल गितां घडोवन गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. शेकान शेक प्रितमेचे देवाची सोडवण पांकली. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, आदी मागा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारेपात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सगळ्यांचो वारेसदार नेमला. हाचेच मारेपात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचल्ली. वो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या शक्तिवंत उतराण सगळी सृश्टी सांबाळटा. मनशा कुळाचें पाताक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच उबारला आसता तांचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवय ताणें जोडलां. दुतां भितरल्या कोणाकी तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचें उतार्यें, देवाचे ओडपकार. उबे रावात. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. एक पवित्र दीस आमकां उदेला. येया तुमी जनांगानो, सोम्याक आराधन करा. आज संवसारी एक व्हड प्रकाश पांकला. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक
सरेस्पर तुमचे सगळे आसूं सुवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान रंभाक शब्द आसलो आनी शब्द देवा सवें आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देवा सवें आसलो. ताचे वरवीं सर वस्तू रोचल्यात आनी रोचलेल्या वस्तू मदें ताचे विणें आयलेलें कांयच ना. ताचे सगळें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड कालोखान पोरजोळटा आनी कालोखान उजवाडाक आटोवंक ना. एका मनशाक उजवाडा येतलो नीस उजवाड शब्द जावन आसलो. तो संवसारान येतालो. एका मनशाक उजवाडा येतलो नीस उजवाड तो संवसारान आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलो तरी संवसारान ताका वळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचेच परजेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतल्या समेस्तांक आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाची भुरगीं जावची ताणें केलें. हाका रोगतान न्हय कुडीच्या होंडावण्यान न्हय मनशाचे खुशेन न्हय पूण देवान जल्म दिला. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कुरपेन आनी स्वतान बोल्लोलो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमच्या इगोर्जांनी घांटो वाजतात. आयज कुशलकायेन नाचानाची गितां केलेली आमी आयकता. सगळ्याच्या तोंडार खुशालकाय दिसून येता. एका भुरग्याचो जल्म म्हळ्यार सगळ्यांक एक संतोश भोगता. एका भुरग्याचो जल्म जाल्यार सगळ्यांक खुशालकाय भोगता. एका भुरग्याचो जल्म म्हळ्यार एक नवें जिवीत. बेथलेम नगरांत एक बाळक जल्मता. आयची तिनूय मिसां ह्या बाळकाची बरी खबर परगट्टा. मध्यानीचे मीस परगट्टा. आयज आमकां जल्मलो सोनुंडार स्वामी जेजू. फांतारचे मीस म्हणटा आयज आमचेर उजवाड फांकलेलो दिसता कित्याक आमचे खातीर स्वामी जेजू जल्मला. दिसाचे मीस आयज शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण आयल्या. जेजू आमच्या संवसारान येवन आमचो जाता आनी आमकां देवाची भुरगीं कोत्ता. आयज तो बाळक जेजू देवाचो भरपूर मोग घेवन आमचे मदें येता. जेजू आमच्या निराशीपणाच्या पातकाचो दुस्मानकायेचो संवसारी आशेचो काळोख काडून आमकां उजवाडान भोगता. आयज बाळक जेजू आमकां शांतीचें व्हडलें देणें घेवन येता. ह्या देण्या वरवीं आमी देवा सवें आमचे संबंद नवे
करूंक जाता. आयज गोट्यान दवरलेल्या त्या बालका जेजूक पळोवन आमचे सगळे देवाची दुलोबाय आनी दोयलाय दिसून येता. आयज आमचो देव आमचे मदें जिवंक येता. तो आमकां शांती, खुशालकाय, सुटका घेवन येता. आमचे वेळो काळोख पयस करूंक आमकां उजवाड दिवंक येता. पण ही सुटका आमकां मेवतली जाल्यार आमी बरी खोशेची मनशां जावंक गरज. आमी बरी खोशेची मनशां जाल्यार आमी उक्ती जातल्या. जॉन बावतिस्ट, मारिया, राखणे देवाच्या उतराक उक्ती जालीत. देवाचें उतर तांणी बांदून घेतलें आनी आपल्या जिवितांतल्यान ह्या उतराक जबाब दिलो. देवाच्या उतराक उक्तो आशिल्लो मनीस पेल्याची सेवाकूय उक्तो आसतलो. नातालांचे परबे समयार पेलाची सेवा करूंक आमी उक्ती जावया. आयज देवदूता भाशेन देवाक आमी महिमा दिवया, ताका वाखाणुया. जेजू आमचो मोग करूंक आयलो, तो आमकां शुभ जिवीत दिवंक आयलो. तो सगळ्या बऱ्या खुशीच्या मनशांक शांती दिवंक आयलो. ही शांती आमी अणभवया आनी दुसऱ्यांक दिवया. पिरावत. सोतमांता देवाक, सोदपदवेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्मा वरवीं गोड सांबाळलो, आंकवार मोरीतावन जल्मलो, पांच पिलाता खाल तांणी कोयस सोंसले, हे खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलना तो जिवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सोदपदवेदार देवा बापाच्या उसाक बसला. थंय तां जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमांता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकठार, पातकांचे मोक्षणे, कुरितें जेवणपण आनी सासन जिवीत. आमेन. भावार्थाची मागणी. एक सोरोंडार जल्मला. ही बरी खबरेची परगटणार जावंक आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमचो जबाब जातलो, घोटान जल्मला जेजू तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सगळीं म्हणुया, जल्मला जेजू तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो सोडवणेचो वार वळखून घेवन परजेक सोडवणेचो वाटा वेले चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. कोटांतल्या जेजू तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी परजेचो कोश्टभार उणो व्हरूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाची आदार मागुया. घोटान जेजू तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमी सगळे क्रिस्ताचे पाटलांदाराक जेजूच्या आसनांनी, अणभवांनी आनी कृपेन वाडून सोडवणीचे वाट चलूंक आनी देवाचे खुशे परमणी आमचे पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. घोटान जल्मला जेजू तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या समाजांत कोश्टांतले गरीब, दिवल्या आनी सवे जेजूच्या जल्माची बरी खबर तांकां वांटूं आनी तांचे सेवे हाती आसून तांचे जिवीत समाधानान भरूंक बापाचो आदार मागुया. घोटान जेजू तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. फिरगोजेच्या गरजो मनांत दवरून दुसरी मागणी करची. बापाचो आदार मागुया. प्रार्थुया. वो मोगाल बापा, तूंच आमचे शरण आनी बोल. तुज्या भुरग्यांची ही मागणी दोयन आयकून घे.
त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं चिताना तेच बरोबर आमची चेतना म्हणटा तसली कोरोना बोधोत सोड्या आमची मोना गीता तुका फुला फोळा बोधोत आमची शेता मोला उत्पन्न कोच्या गोदी कोला मागता आम्ही तुझी बाळा चिताना तेच बरोबर आमची चेतना म्हणटा तसली कोरोना बोधोत सोड्या आमची मोना गीता तुका फुला फोळा बोधोत आमची शेता मोला उत्पन्न कोच्या गोदी कोला मागता आम्ही तुझी बाळा बापूनी न म्हणजे तुमचे बलिदान सोद देवा बापाक मानता तसं जावून मागात ह्या तुझ्या खातीर बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेचे आदवराक सर्वेस्पर मानून घेवन देवा आमच्या बापा ह्या बलिदानान तुजी भोगती संपूर्णायन आमी करूंक पावता आनी ताचे वरवीं तुजे बोगसणें आमकां संपूर्णायन मेळटा देखून आयच्या दोबाजीक परबे दिसा ही भेटोवणी आमच्या हातांतली तूं मानून घे त्याच पितिवंता पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सोय दुबारता सोरेस्पोर आमचे देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सोरेस्परा पवित्र बापा सोरपदवितान सत्संग देवा सर्वकारी सर्वथाय आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनूद शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यान्याच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसता देवाक ओळखून आतां ना दिसता वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Poet, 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 दरबारात रेस्पोर्टू स्वर्गानी संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान पूण स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येतास ताका सोय पूण स्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पळयत तूं सगळ्या पळयतपणाची जोर त्या पळयत आत्म्यांक धरून ही देणी पळयत कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कुडन रोगत आपलेच खोशेन कोयस मारून सुसुंगाच्या आदी त्यानं उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोस आनी काळज घेतली तुका न्हंयेन दिनवासलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी मुले तुमी सुमेज घेयात आनी ते पियात म्हज्या रोगताची काळज नव्यांसाची कराचें रोगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सुमेज म्हज्या पासत ते वरावतले हे म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थच गोड परकोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सोडता तुझे पुरो जीवनपण आमी परगटाव तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकताव. बापा जेजू मनाचो पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपोटी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणुची काज समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजू खूब रोग चलतलो आमी समेस्तांक पयत आत्म्या वरी एकठांय करून आमी नमतायन मागता. सरस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले पळय सुबजो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑजवल आमच्या गोली बापा सगळ्या दीक वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जेवणपणाचो बरोसो धरून मेल्या तांच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टून मेल्या समेस्तांक पोजलीत मोका मोल पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांय दया करून आमी मागता. पण मागीर देवाची मागीर सांगती भाग्यवन दवरता सर्व काली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर साशा सुखान आमकां वांटो दी. ताजे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या सांगता त्या जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडबुतार बापा सोर वर्णन वैभव तुका सासनच्या सासनान. आमेन. आमच्या सोडणाची आद्या मनान धरून त्याने शिकयल्या प्रार्थना देवर गुण म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या ते नांव पवित्र जावं. राज आमकां येवं. खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आमकां तालनीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. देवा करून ह्या जिवितांत संवस्कार आमकां दी. सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोरबी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. त्या पातकांचे न्हय तुज्या पयस सोबतच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जेताय राजो चलयताय सासनच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसार पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसार पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आयल्यात सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक फावना पूण तुज्या एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेळटली. Toți moje sogle dais, toți moje dain, toți moje sogle dais, ora milan, moje pasot kososun, dilotan en pran, sogles nove korun, salmoje kan, korpan
भाशेन चाकोन पोलेयात सोमी काय बरो खोरपांतुंतले मोज खरो. आत्मीक कुमगार, म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं प्रास तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रागात म्हज्यान सेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां. तुजे सरसिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. मंगल बाबूनी न्हू सगळ्या पाद्रीच्या नांवान फादर फ्रँकलिन, फादर थॉम्सन आनी म्हज्या नांवान हांव तुमकां एक खुशाल आनी सांचें क्रिसमस मागतां. जॉयफुल क्रिसमस टू यू. प्रार्थुया. जेजूच्यान आमच्या भोवमोगाळ बापा, आजच्या दिसा जल्मलो आमचो सुरवंडार आमकां तुजी भुरगीं करूंक आयला. तर संवसारान आमच्या जिणेंत ओदीक तांचो उपकार घेवन स्वर्गात त्याच्या उमर जिवितान आमकां सगळ्यांक वांटो दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. सर्पदुदार देव बापान पुतान पवित्र आत्मान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आमच्या फिरगोचेन रावता सगळ्या भाव भयणाच्या सुवातेर हांव काल सांगताना देव बरें करूं आमच्या पाद्रीगाराक आयज मीस भेटवले, तशेंच आमच्या विगाराक फादर थॉम्सनाक आनी फादर फ्रांसिसाक खुशाल बरी नातालाची परब हांव उडयतां. देवान सदांच तांकां बरी सावधानी बोलायकेन आनी एकवटान धरून ही आमची सदांच तांकां मागणी आसतली. शांतीशा शोभीशा कालोकी सोव्याक नीज मारी सुसे कोतात पारो दुलो पारो नीला बोरो कावळीची करून खा कावळीची करून खा. शांतीशा शोभनीशा गो